आणि पवित्र आत्म्याची दावे. आमच्या सगळ्याची सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकूण तुमचे सवय असो. बहिणी सुरुवातीचे गीत आम्ही गायला तातूंची उतरां अशी जाल्यार देवाच्या दोंगरार चलुया, ताका बसुया. आनी आयच्या सेवा धर्मांत दोंगराचीच खबर केल्ली आसा. दोंगराचेर रुचीचें जेवण वाडटा आनी जेवणा उदेशी देव दुसऱ्यांक खुशालकाय वाडटा. तर आमी ह्या जेवणान भाग घेवन चिजून हाडलेली खुशालकायेच्यो फावो ती आमोसरां घालून ह्या जेवणान भाग घेवन पवित्रपणान आमी जियोंक आमकां कृपा आनी बळ मागतना. आयच्या दिसा धर्म प्रांतान लोक संपर्क साधनाचो दीस मनयतात आनी ह्या साधना उदेशी देवाची बरी खबर सगळ्या संवसाराक पावती जावूंक ह्या बलिदानान मागुया. पूण कितलेच फावटी ह्या समोरवान फावो ते पुरी आमी भाग घेवंक ना. ह्या समोरवान भाग घेवंक आमी वेळ करूंक ना. जेजूच्या खुशालकायेन भाग घेवन खुशाल जावूंक आमी वागूंक ना. आमी संवसारीक खुशालकाय सोदूंक अदीक वेळ दिला. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी पिता देवा आनी तुमकां बाबा पिडितो मोसगल्या चारून सांगता. मोना चिंतून तोंडान चारून वायट नदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या बसोन भाग्योन दिसनाचो विवाद बरें सगल्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा पिडितो म्हजे खातीर आमच्या सदस्यरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आणि शांती त्याच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या रया सर पदवीदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या दुर्विभावा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सुमिया देवा देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार करुया. मागुया आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात
काजराचो दीस पाळटात आनी जाणी आपल्या खातीर माग म्हणा तांचो उगडास करुया आनी आमची मागणी चालूच दवरुया पिडेन कोश्टलेल्या बाबा भयणींक ह्या पिडा सोसूंक बोड आनी ह्या पिडेंतली आमकां निवारून बापा लागीं खतखत्यांत मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसलो पोरण्यो करूंक जावं आमचे काळजाचे ओतरे आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजें सोबें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनान. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या पर्वतार दोळबरांचो सर्वेस्पोर सगळ्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिनसांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वाडटलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तरेतरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पर्दो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरतात ते मोर्नाचे चेदोर पिचतलो. सासणाक मोर्नाचो भस्म कोत्तलो आनी सगळ्यांच्या पोळ्यांचेर दुकां वावतात ती दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिल्ली आसा. त्या दिसा म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशलकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश भरीत जाता. सर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचे उतर हे देवाचे उतर आमी आयकलां. ताका आमचो मोगाचो जबाब जावन दी. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. 5 विचार तुजी चोरवना. तुय म्हाका विसवतो दिताय, तोंड उदका सुरी पावयताय. तुय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीच मार्गार म्हाका चलयताय. सबाब परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान कोड्यार हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोक्या सयत गोठाय पीर म्हाका तूं दिताय. सबाब परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका रांदताय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. सबाब परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. सबाब परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. भाग्योन पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, दुर्बळ तसो व्हड ग्रेस्त कसो जियोंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितींत
आनी खुंयसरूय आसूंक उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवूंक खावूंक सुकळान वो दुकळान जियोंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगलें करूंक शकता. तरी म्हज्या उस्क्या पोतींनी वांटो घेवन तुमी बरी करणी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सगळें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक महिमा. आमीन. देवाचें उतर हें देवाचें बरोबर शिवर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. सर्वे स्फोराक जय जय सर्वे स्फोराक सर्वे स्फोराक जय जय सर्वे स्फोराक जय जय सर्वे स्फोराक जय जय. वर्त बाप जेजूचो महिमेमोद देव आमचो तुमची मोद उजवाडावं. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच गोरवांसो उगडापो तुमकां जावं. सर्वे स्फोराक जय जय सर्वे स्फोराक जय जय सर्वे स्फोराक जय जय सर्वे स्फोराक जय जय. सगळे स्वर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सगळे आसूं मागीर परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू नव्या लोकां लागीं वपारींनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सुर्गेचें राज. लग्नाक पळवीक सांगलोल्यांक आपोवन हाडूंक ताणें आपल्या चाकराक धाडले, पूण ते येना जाले. आनी एक फावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हळें, आपयल्ल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चोरवां वेलीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटान दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाभरीत जालो आनी आपली लश्करां धाडून त्या प्राणघात्याचो भस्म केलो आनी तांचो नगर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तयार आसा, पूण आपयल्ल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटीत तितल्याकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाट तित्यांनी वचून तांकां मेळटी तितल्याकूय बऱ्यांक तशें वायटांक चाकरांनी जमयली आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलेल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसून घालिनासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंगवस्त्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काडोकान भायर उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दाट किल्लीतलीं, कित्याक आपयल्लीं जायतीं पूण वेचून काडलेलीं थोडीं.
Jesu Christaची शुभ वर्तमाने Makani Duka Kristo. पयलीं बाबांनो, 2 वाचपां आनी शुभ वर्तमान आमच्या कानाचेर सारला, जातून खुशालकायेची खबर केल्ली आसा, मिसाचे भेटेची खबर केल्ली आसा. आतां हे भेटेन गांठ वाचताली आदी आमचे इगोच्यो उक्त्यो आसल्यो तेन्ना गांठ वाचून देव आपल्या जेवणाक आपयतालो, आपल्या पुताच्या जेवणाक. तेन्ना आमचो जाबाब कसलो जातालो? आमी वेगवेगळी निभा दिताले. एकलो म्हणटालो, हांव रातभर शिकला, म्हाका एग्जाम आसा, म्हणटच म्हज्यान सकाळीं उठून मिसाक येवंक जायना. हांव नायट शिफ्टीक गेल्लो कामाक, आतांच घरा पावला, हांव खूब थकला, म्हणटच ह्या मिसाक म्हज्यान येवंक जायना. दुसरो म्हणटालो, म्हाका कोचिंग क्लास आसा, त्याच वेळार आसा, मीस आहा पळय त्याच वेळार, ती म्हज्यान चुकोवंक जायना. ती हांव चुकयन जाल्यार हांव फुडें ते एग्जामीक फेल जातलो, म्हणटच म्हज्यान मिसाक येवंक जायना. आनी थोडीं म्हणटालीं, म्हाका म्युजीक क्लास आसा, त्याच दिसा जाता ती, त्याच दिसा शिकोवपी फ्री आसा, म्हणटच हांव ती म्युजीक क्लासीक वतलो. पयलीं बाबांनो, असली निवा दिवन आमी सोमयाचें जेवण नाकारलें. पूण सोमी आमकां आपल्या दोंगरार आपोवन आमकां दादूस करता, खुशालकाय वाडटा. ह्या आमी वयल्या वाचपान आयकलां. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें. सोमी बऱ्यांतलें बरें जेवण तयार करता दोंगरार, बऱ्यांतलो बरो सोरो, आनी तुयी कोणाक आपयता काय? इस्रायल पोरशेक, जी तोलमोळटाली, गुलामपणांत आशिल्ली, बाबिलोनियेन आनी इजिप्टाक कोश्टो जाली ही पोरसां, हे पोरशेक सोडयता आनी त्या दोंगरार व्हरून पावयता, आनी दोंगरार तांकां रुचीचें जेवण दिता. आनी तांचेर जो दुखाचो पड्डो आसलो, जो पातका उदेशी आयलोलो, तो पिसून उडयता, आनी मोरनाचें चादर तांचेर पडलेलें तें काडून कुशीन उडयता, आनी सगळी खुशालकाय तांकां दिता. इतलेंच न्हय, तांची दुखां पुसता. देव खूद आपले पोरशेचीं दुखां पुसता. हें आमकां इजायास प्रवादी आयच्या दिसा कळयता. दुखां पुसप म्हळ्यार कितें काय? दुखां पुसप म्हळ्यार सोमी तांच्या कोश्टांनी, अडचण्यांनी, तांच्या दुखान भाग घेता देव, सोमी देव, आनी तांकां सगळ्या वायटांतली निवारता, आनी खुशाल जिवेच्यो तांकां आपयता. आनी ह्याच आपोवण्याची खबर आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा. राजा आपल्या लग्नाचो वस्त्र भरूंक उलयता, सगळे तरेचें जेवण तयार जालें, आपय न्ही सगळ्यांक खुशाल जावून. पूण येना जालीं, वेगवेगळी निवा दिलीं. जशें करून हांव म्हणटालो, म्हाका शिकोवप आहा, हांव नायट शिफ्टीक गेल्लो, तशी निवा दितात, आनी ह्या खुशालकायेच्या जेवणान भाग घेवंक फुडें सरनात, आनी देवाच्या मोगा सोल्ली पेल्यान सरतात. कित्याक संवसार तांकां वड जाता, संवसार तांकां देव जाता, देव परी पुजतात. हीच आमची चाल न्हय काय? मिसाचेर आमकां वेळ नासलो, तेन्ना इगोच्यो उक्त्यो आसल्यो, तेन्ना आमी आमच्या कामान गुल आसल्या, सगळे तरेचें काम आमी करताले दुडू एकटोवपाचें, पूण देवाक निमाणो सुवात. पयलीं बाबांनो, पोसणेची वीस सोडून दिवन देवाक पयलो जागो दिवंक ह्या सरकीच्या जेवणान भाग घेवंक आमकां जण एकल्याक उलो आसा. आनी ह्या जेवणान भाग घेतल्याक कसलें आंगवस्त्र घालचें? फेस्ताचें आंगवस्त्र, लग्नाच्या वस्त्रान भितर सरपाचें आंगवस्त्र घालून भितर सरूंक उलो आसा. आतां लग्नाचें आंगवस्त्र खंयचें तें? लग्नाचें आंगवस्त्र आमकां मेळ्ळें बावतिस्मा दिसा.
नितोड जिविताचे आगोस्त्र आमकां बाप्तिस्मा दिसा मेळ्ळे. पवित्रपणान ह्या पवित्र जेवणान भाग घेवंक आमकां आमंत्रण आसा. भयणी बाबांनो, सगळे वायट देव काडून उडयता हें आमी पयल्या वाचनान आयकलां. तांकां बऱ्या नेसरांनी न्हेसयता. पातकाचो चादरां आसली, मोन्नाची चादरां आसली, ती पिजून कुशीन उडयता आनी तांकां त्या जेवणाक सोंपता तसली आंगोस्त्र तांकां न्हेसयता. जाल्यार आमी ह्या बलिदानान भाग घेता तेन्ना, खुशालकायेच्या बलिदानान भाग घेता तेन्ना आमी त्या लग्न वस्त्राचें जावं फेस्ताच्या जेवणाचें आंगोस्त्र घालून आमी त्या सुवाळ्यान भितर सरूंक जाय, पवित्रपणान भितर सरूंक जाय. आगोड तें पूण सोंपें जाता. भाग्यवन पावलो म्हणटा, देवाच्या आदारान हांव कितेंय करूंक शकता. म्हणटच देवाचो आदार जर म्हजे ताय आसा जाल्यार म्हज्यान ती आंगोस्त्रां नितळ सांबाळूं येता. देवाचेर पातयेन जर हांव जियेता जाल्यार म्हज्यान पातक करूंक जायना. देव म्हाका आदार दिता, पातकांतलो कुशीन काडटा आनी म्हाका पवित्रपणान जिवंक शिकयता. म्हणटच देवाच्या आदारान हें सगळें जाता. म्हणटच आमी जशें बरी देव आमकां खुशाल करता तशें आमी दुसऱ्याच्याय जिवितान खुशालकाय पोवची आमकां जबाबदारी आसा. देखूनच मिसाच्या बलिदानाच्या शेवटाक म्हणटा, वचून यात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. वचून मीस जियेयात, तुमकां खुशालकाय मेळना तशी दुसऱ्यांक खुशालकाय वांटात. आतां आमकां मिसाच्या बलिदाना उदेशी खुशालकाय मेळ्ळी. ही खुशालकाय हांव कशी वांटलो? पयले सुवातेर म्हज्या कुटुंबान सांगाती जेवन एकामेकाच्या प्रश्नान भाग घेवन ते प्रश्न सुटावे करून, जाणटी आसत जाल्यार तांच्या सांगाता वेळ सारून, तांचो मोग करून, तांची सेवा करून म्हज्यान कुटुंबान ही खुशालकाय वांटूं येता. दुसरे सुवातेर खुशालकाय समाजान म्हज्या शेजाऱ्याक कोण पिडेन पडला जाल्यार, कोण जाणटी आसत जाल्यार, एकसुरे जिवीत जियेता जाल्यार तांच्या सांगाता वेळ सारून तांकां म्हजे लागीं घडटा तो आदार दिवन, म्हजे लागीं घडटा, म्हाका देवान जायत्या देडांनी बोल्ला, म्हाका जायते दुडू दिल्यात देवान, हे वापरून दुबड्यांक आदार दिवंक ती येतेली म्हूण रावूंक न्हय, पूण हांवें पयले पावल मारून तांकां आदार दिवन म्हज्यान तांच्या जिवितान खुशालकाय पोवूं येता. आनी आज आमच्या दोन प्रांतान लोक संपर्क साधनांक भेटयलो आयतार मनयतात. लोक संपर्क साधना उदेशी ही देवाची खुशालकाय सगळ्यांक पावती करूंक आमकां आपयल्यात. तर भयणी बाबांनो, ह्या दिसांनी मिसाचे बलिदान पर्यान आमी ह्या साधना उदेशी भाग घेता. तशेंच भुरगीं ह्या साधना उदेशी शिकतात. म्हणटच जायतीं दुबळीं भुरगीं आसतलीं आनी आमी ग्रेस आमचे कडेन जायते मोबायल आसात, जावं पॅड लॅपटॉप आसात, बेश्टे आसात उपकरणान, तांचे कडेन ल्हान तांकां दिवन आदार दिवन तांच्या जिवितान आमी तांच्या जिवितान खुशालकाय हाडूं येता. तर भयणी बाबांनो, ह्या बलिदानान भाग घेतना आमकां दिल्ली देणी दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक वापरूंक शिकूंक ह्याच जेजू लागीं ह्या वेदीचेर राजी जातलो ताचे लागीं मागुया. कित्याक ताणें आपल्याच्या जिविताची पर्वा करिनासतना दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय हाडचे खातीर आपल्याचेच त्याग खुर्सार केले आनी आमकां खुशाल जिवीत दिवंक तेच आपले मांस रगत आमकां तो जेवणा उदेशी वांटता आपल्या आनी आमकां खुशालकाय दिता, नवें जिवीत दिता. तर ह्या जेजूचे देख घेवन आमी आमचे थंय आसलेली देणी वापरून दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. आमचो बाबाट हे वेळार चालुया. सतमानकान देवाक, सत्पविदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या बसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समालो, आंकवार मरीतान जल्मलो, पोस काल ताणें कोस न्हिदले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका आडगी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो,
दुसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सत्पदविदांत दिवपाच्या उजव्यार बसला थंयसान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मंजुरी करून येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातक्याचे लोकसने कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन हे वेळार आमचे गरजो बाबा मुखार घालुया आमच्या बापसाहेबान दुस्मानी आनी याज्ञिकांनी देवाक विस्वाशी रावून आपलें जिवीत आनी आपोवणें देवाचे मोहिमेक भेटयत आसतना लोक सोमकोर साधनांतल्यान देवाचो मोग आनी ओळख आपले पोरचेक दिवंक देवाचो आदार मागुया. दयाल बापाच्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काबूल कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मनान आनी खालतिकायेन पोरचेची सेवा करूंक आनी लोक सोंपोवंक साधना वरवीं बरेपण शिपडावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक ताका देवाचो आदार मागुया. दयाल बापाच्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काबूल कर. आमी लोकसंपर्क साधना वापरतना वायटव्यो वस्तू पयस करून फकत बऱ्यो खबरो एकामेकाक आदार जातल्यो खबरो आपल्याचो तसोच दुसऱ्यांचो मान सांबाळून एकामेकाक बरी बूद आनी माहिती दिवंक वापरूंक देवाचो आदार मागुया. दयाल बापाच्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काबूल कर. आमच्या महादोमप्रांतीक लोकसंपर्क साधनाच्या खात्या वरवीं जायतें बरेपण आमचे पवित्र सभेंत तशेंच हेरां भावा भयणांक मेळूंक ह्या खात्यांत वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय देवा लागीं मागुया. दयाल बापाच्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काबूल कर. आमचे खासगी गरजो मनाक दवरून बाबाक समर्पया. आज आपला वाडदीस समोर उरतात लग्नाचे वरस समोर उरतात तांचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच जाणी आपल्या पासत आमकां मागूंक विनंती केल्या कांय आमचे बाबा भयणां पिडेंत आसात हॉस्पिटलांत आसात देवाची पेकोवणी मागुया. कोविड-19 ही पिडेंत कश्टवतल्या बाबा भयणांक देवाची पेकोवणी मागुया. ह्या बाबा भयणांची सेवा चाकरी करतल्यांक जेजूची गोठाय देवान ताका राखूंक सांबाळूंक पिडेक बेगीनूच वखद मेळूंक मागुया. हे पिडेक लागून जायत्या जाणांच्या जिवितांत आगोडायो वाडल्यात बरी करून सर्वीस ना जावन जायत्या जाणांचो धंदो बंद जाला. असले परिस्थितीन देवाचेर पातयेवन देवाचेर विस्वास करून जिवंक करपा मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काबूल कर. बापा कांय मागणी आमचे मुखार दवरल्यान आमी उदीक आनी उदीक तुज्या मोगान वाडून एकामेकाचो मोग करून तांच्या जिवितांत खुशालकाय भोगूंक आमकां शिकय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भयणी बाबांनो मोज्यानी तुमचें बलिदान सत्पदविदांत दिवपाक मानता तसलें म्हण मागात. तुमच्या आपले बलिदान आपल्या पानांतल्यान
आमच्या लागीं सगळे मागून प्रितीच्या बाबा तुझे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां सर्गेच्या आनंदाक पावय या आमी मागता तुझ्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी सर्वेस्वराकाय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देणवा आसूया अशें आमी करूंक सर्वेश्वरा पवित्र बापा सुर पुतबेदरा आनी ससनाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोवी आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता वगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय तुज्या पुनर्जिवनपणाचे प्रथम फावट कशी त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरवशान रावता त्या बसोन आतां देवदूता बरोबर तुज्या औजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आनी स्तुती गायता बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरून सोसूंक वेची आनी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर होची तेच परी जेवण जातोच ताणें कांच घेतली तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराची रगत पातकाचे बॉक्सनी वेलच्या तुमचे पासून आनी सोम्यास मोच्या पासून ते वारोव केलें हे म्हज्या उगडासाक खुराक भारताचो
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या मासमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो करून मेल्यान ते आमच्या बाबा मयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुज्या परसरीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आमा समेस्तांची कोविड-19 एपिडेंट कश्टवतल्यांची आनी आज आपलो वाडदीस आनी लग्नाच्या वरस समोरंतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाच्यो माय सांगाती बागेन जुजातीचो पोती बागेन दोरमदूत आनी सर्ग काडीत मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागेन आग्नेस बागेन फ्रांसीस शावियर बागेन जुजा वाजा सांगाता ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Gesù figlia Gesù sagata या Gesù kai पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेसून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटना ताची कुशलकायेन बाग घेवन फावो ती वस्त्रां घालून फुडें सरून आमकां कृपा आनी बळ मागया. आमचे बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां गाल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी. सर्गेच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी बरवशाद उद्रेकता. तर आमकां जेवदार काकलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता द्वेंच्या धर्मदताक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडकाची दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सस्त्यान. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कोड. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कोड. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शरीर संवसाराचे पाप काटाती. या श्रेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी सुभागी. सुम्यात म्हणजे कुत्र्याचे म्हाका फावना पूण जेन्ना तुका म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तरण्या शिवांक पर्यान उपाशी रावचें पडटा, पूण सर्वेस्वराचेर पातयेतल्यान कांयच उणें जावचें ना. प्रार्थया. मैमेवोन देवा आमच्या बाबा, जेजूच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक संपूर्णायेन ताच्या देवसैमान आमकां वांटोली. की आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सगळे सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सर पदवीदारा आनी काकलसरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोसतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतर काल येवूं, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानान एक गुणादीक वाशीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
आमचो प्रभू जेजू आमचो स्वामी ह्या वेळार आमचे मदीं ह्या साद्या उड्या रुपान हाजीर आसा. तो आमचो मोग करता, आमकां तो मोगान वेंगयता. तर ह्या समयाचेर आमचें ध्यान मन लाभुया. ताचेरूच आमची नदर थोडे घडये देवुया. तो आमकां सगळी खुशालकाय, मोग, दादूसपण दिता. तर ह्या समयान सगळ्या सादेपणान खालतीकायेन आमची मान बागोवन नमस्कार करुया. आमचो प्रभू जेजू बरो गवडी, आमचो प्रभू जेजू बरो गवडी आनी गवडी आपल्या शेडया शेजारा आपल्या शेडयांक कितें जाय तें देखूनच हो बरो गवडी आमकां जणेकल्याक बऱ्या बऱ्या चरो ओरोशी व्हरता. नितळ शितळ उदकाशी तो आमकां व्हरता आनी आमकां दादोशी करता. हेंच तें जेवण आमच्या समयाचें. आनी जो कोण घाये चलता, घाय जातात, जखमी जातात, तांचे तो घाय बांदता, तांकां तो पेखवणी दिता, तांचे भितर बरवसो निर्माण करता. तोच तो स्वामी ह्या वेळार आमचे मदीं हाजीर आसा. हो स्वामी जाणें दोंगरार जेवण तयार केलें सगळे इस्रायल पळचे, तांचेर आशिल्लो दुखाचो पड्डो, कश्टाचो पड्डो भिजून उडयता. मरणाची चादर पिसता जे पातका उदेशी तांचेर पडलेलें. तांच्या अविश्वासाक लागून तांणी कुड्ड्या देवाक भोसलेले देखून, खऱ्या देवाचेर विसर घाललो देखून हो पड्डो तांचेर पडलेलो. मरणाची चादर तांचेर आसलेलें पड्डो तशें चादर काडून उडयता आनी तांकां खुशाल करता. आनी नव्या कोरांतूच जेजू आमकां जणेकल्यार ह्या जेवणाक उलो करता. कोणाकूच भायरे नासतना सगळ्यांक मोग दाखयता, दया दाखयता. तो जेजू ह्या वेळार आमचे मदीं हाजीर आसा. सगळ्याच्या तारुणा खातीर तो आयला. वेचून काडलेल्या खातीर आनी वेचून काडूंक नाशिल्ल्या खातीर, जांकां पयस कोत्ताले, अन्न बाबाडती म्हणटाले, तांकांय ह्या जेवणात येवकार दिता. तांकांय सासणीक सूख बसयता. तो स्वामी आमचे मदीं हाजीर आसा. आनी रुचीचें जेवण तो आमकां वाडटा. आनी नव्या कोरांत जर पडयलें जाल्यार आपल्याकूच मोडून आपल्याचेच मांस रगत आमकां दिता, आमकां नवी रचना करता. खुशाल जिवीत जिवंक आनी हेंच तुज्या बलिदानान भाग घेतल्या जाल्यार
ताच्या जेवणान भाग घेतलेलो जाल्यार लग्नाची वस्त्रां घालून येवंक भोव गरजेचें. आनी ह्या लग्नाचें वस्त्र आमकां बावतिस्मा दिसा आमकां मेळ्ळलें. धवी न्हेसून आमी न्हेसलेल्या ती खोताबीन सांबाळूंक आमकां आपयल्ली आवय बापाय बोदोन मोदोनी उदेशी. वाडटा वाडटा चुकल्या तरी आसतना देवान आमकां भोगसून संतान संस्कार करून दवरलो. आनी ह्या संस्कारा उदेशी ही आमस्त्रां आमची पोत्तून निवड करता आनी ह्या जेवणाक आमकां पुर्ती करता आनी खुशाल कायेन आमकां भरता. तो समी आमचे मदीं हाजीर आसा. तर ह्या सोम्याक आमच्या जिविताचो मास करुया. ताणें हाडलेली खुशालकाय आमी अनुभवुया आनी हीच खुशालकाय अनुभवून आमच्या बऱ्या कोन्या उदेशी बरी चाली देखी उदेशी आमी दुसऱ्यांक वांटुया आनी ती वांटूंक आमकां कृपा मागुया. आमचेच खातीर जी कोश्टवतात वेगवेगळे पिडेक लागून ही पिडा सोसूंक देवाची कृपा आनी तशेंच कोरोना व्हायरस ह्या पिडेक हाल कोश्टवतल्या बाबा भयणीकूय तांची बिगडलेली भलायकी पोत्तून मेळूंक वैजाच्या वैजान तांकां हात लावून बरी करूंक मागुया. आनी हे पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा करतले दोतोर नर्शी आनी दुसरो स्टाफ तांकांय ह्या पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण उदीक नेटान ही सेवा करूंक तांकां कृपा बळ शक्ती मागुया. मागुया तरणाट्यां खातीर जी शिकतात शिकपी आसात आपल्या शिक्षणाचें कितें जातलें चिंतून घोडेक निराशी जाल्यात इश्ट मित्रांक मेळूंक मेळना तांचे लागीं उलोवंक मेळना निराशीपण भितर सरना. असले संकल्पान तांणी बरमोसो तोडिना जावं पूण बरमोसो दितल्या समयाचेर विस्वास देवूंक तांकां बळ शक्ती मागुया. तशेंच आपल्या खातीर माग म्हळां तांचोय उगडास करून देवा लागीं तांकां कृपा बळ शक्ती मागुया. तांकां बळ शक्ती मागतना सोम्याचो आशिर्वाद आमचेर चड एकल्याचेर मागुया. पिडेन कोश्टवतल्यांचेर घरच्या वांगड्यांचेर विद्यार्थ्यांचेर परदेसान वावर करतल्यांचेर सगळ्यांचेर तो आशिर्वाद मागुया. देवाच्या आशिर्वादान शक्ती आसा. सगळ्या वायटांतली ह्या आशिर्वादान निवारली येता. म्हणटच सगळ्या सादेपणान खालतीकायेन खतखत्यान सुम्याचो आशिर्वाद मागुया आनी गीत गावुया. R35.
प्रार्थुया. देवा, एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां ज्या कुश्टावन्नाचो ग्रास घडून दवरला, तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं ताबा नासतना तुजे सरपणेचो फळ भोगूंक आमकां पावको. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना.